शुक्रार 21 नोव्हेंबर. मुखेल वोळ. स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापाची कुशी करतात तितली म्हजो भाव, म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. नियाळाक आदार. आयच्या पयल्या वाचपांत जाकारियास प्रवादया वरवीं सर्वेस्पोर म्हणटा, हांव तुमचें सवें ठिकाण करून रावतलो. तशेंच शुभ वर्तमानांत जेजू म्हणटा, जीं म्हजें उतर आयकतात, जियेतात आनी पाळतात तीच म्हजी आवय आनी भाव भयण. सायबीण माय आमची सोर्गीची आवय सदांच मागण्यांक पयलो जागो दिताली. ल्हानविकायेन आनी सादेपणान ती ह्या संवसारांत जियेली आनी आपल्या पुताक बापाचे येवजणे पोरमोणे जियूंक, बापाक मागणें करूंक आनी चिकटून रावंक शिकयलो. बागेवन कार्लोस आकुतिसान आपल्या कोश्टा त्यागा वरवीं भावार्थ सोडून जियेतोले आपले आवयक परतून देवा लागीं हाडली. देवाचे येवजणेचेर आतां ती पातयेवंक लागली. बागेवन फ्रांसीस शावेर, बागेवन जुझेवाज हांणी आपल्या जिवितांत आपली खोशी न्हय, आखरेक देवाची खोशी केली. सकाळचें उठून मोबायल चॅक करूंक दिसता, पूण हांव पयलीं देवाक आर्गां दिवंक मागणें करतलीं. तेर्साच्या वेळार म्हाका टीव्ही पळोवंक दिसता, दुसऱ्यांकूय तेर्सान वांटो घेवंक हुस्कायतलें. कोलसांवाच्या बोल्सांतले पाकिटांतले दुडू काडूंक दिसतात, पूण हांव तशें करचें ना. शिकपाच्या वेळार खेळोंक दिसता, म्हजो फुडार करूंक आनी ताकतेन शिकोवंक वावुरतलें. म्हजो थाराव, दर दिसाक मिसाचे बेटे वरवीं बापाची खोशी करून ताका मानवलोली जातोलें.